फाटले दिसां भितर न्यूज मिडिया भितर एक रिपोर्ट आयलो की आमच्या नेत्रावळी गांवा भितर जे नेत्रावळी आरोग्य धाम नांवान एक संस्था चलता तातूंत भितर जे डॉक्टर आसा जे लोकांक विदावट मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन लोकांक वखदां दिल्ली घेता. सो जेन्ना हो विशय एज अ कन्सर्न टू द हेल्थ ऑफ पीपल आनी एज अ एम्पंच म्हणून जेन्ना हातूंत भितर खोलायेन हांवें चवकशी केली तेन्ना म्हाका शॉकिंग हें कळ्ळें की ह्या हातूंत ह्या संस्थेन एक आयुर्वेदीक डॉक्टर नेमला आनी तो लोकांक एलोपॅथीक ट्रिटमेंट करता, प्रिस्क्रायब मेडिसिनूय दिता. सो हातूंतल्यान थोड्यांक बरी पडली आसतली पूण थोडे लोक अशे आसा जांकां ह्या हातूंतल्यान ताजो इफेक्ट जावन लोक हॉस्पिटलांनी पळयिल्ले आसा. जे स्थानीक लोक आसा जे ऑन कॅमेरान उलोवपाक सोदनात पूण थोडे लोकांनी आमकां स्वता वेता सांगलें आनी एज अ स्पेशल स्वता हांवूय हातूंतल्यान विक्टीम जाल्लें आशिल्लें. सो म्हाका दिसलें की एक खंय ना खंय ही जीव घेणी हें आसा तें खंय बंद जावपा जाय. त्या हातून आमी मुखार सरल्या कित्याक आमच्या गांवा भितर जे लोक आसा ते सादे सरळ लोक तांकां आज ह्या आमी दोतोर आसा, दोतोर आमचो हें आसा पूण तांकां खरें कांय सांगनासतना अंधाराक दोन तांचे कडल्यान आज कितलेशे पयशे काडप चालू आसा आनी तांकां सारकी ट्रिटमेंट दिल्ली गेलना. तांकां आज एक तरेचें चिटींग चलप चालू आसा. सो ह्या हातून लोकांक सत्य कितें तें कळचें आनी प्रत्येकाचो जीव हो अनमोल आसता, ह्या जिवा कडेन खेळ जावं. आमी त्या संदर्भान आज रितसर कंप्लेन गोंयचे सीएम प्रमोद सावंत हांकां बरयल्ली आसा. तशेंच ह्या कंप्लेनीची कॉपी आमी PMO न्यू दिल्ली तशेंच आमचे स्थानीक MLA सुभाष फळदेसाय हांकांय केल्या. तशेंच आमी आतां आयिल्ले रजिस्टर गोवा बेंच ऑफ बॉम्बे हायकोर्ट, तशेंच आमी एक कॉपी हेल्थ मिनिस्टर आनी तशेंच इंडियन मेडिकल असोसिएशन गोवा युनिट हांकांय ही कॉपी दिल्ली आसा. सो आमकां दिसता की ही इलिगल मेडिकल डिस्पेन्सरी जी नेत्रावळी भागांत चलता, ज्या कडेन आज पयल्यात एज पर देर रिकॉर्ड ते सांगता की 14,000 पेशंट तांणी ट्रीट केले. सो हातूंतल्यान तांणी प्रत्येक लोकां कडल्यान इरिस्पेक्टीव 400, 500 आनी कितलेशेच पयशे तांणी काडिल्ले आसा. सो हाजो आज रिकॉर्डूय खंय ना, ऑडिट का तांचो एकावंटूय मेंटेन ना, किंवा जी वखदां तांणी स्टोर केल्या त्या वखदाक आज लायसन इवन आमी FDA आसा बांबोळे थंय हासर विचारलें, तांणी सांगलें अशी नांवाची डिस्पेन्सरी खंयच आसा अशी आमचे कडेन रजिस्टरूय ना. सो आमकां दिसता दीस इज अ बीग टोटल फ्रॉड. मेडिकल फ्रेटर्निटी भितर लोकांच्या जिवाच्या नांवान एक फ्रॉड चालप आसा, गोवा गव्हर्मेंटाचो टॅक्स चोरप चालू आसा. सो हातूंतल्यान म्हाका दिसता ह्या खोलायेन ह्या विशयाचेर चर्चा जावपा जाय. ही वखदां इतली आयली कशी, खंयच्यान आयली, ताची कितें गव्हर्मेंटाक टॅक्स गेलो काय ना, ताची रिसिप्ट आज कित्याक दिल्ली वचना, हाजी चवकशी जावपा जाय. आनी म्हाका दिसता की हाजेर आमचो गोवा गव्हर्मेंट बेगीन चवकशी करतलो. तशें सांगपाक पळयलें जाल्यार एक वायट दिसता की ह्या जे ट्रस्टी आसा तातूंत भितर एक स्वता स्थानीक डॉक्टर थंयचो इनवॉल्व आसा जो गव्हर्मेंट हातूंत भितर आज काम करता. जेन्ना आमी BJPचे मेडिकल सेल प्रेसिडेंट शेखर साळकर हांकां मेळून तांकां एक मेमोरेंडम दिलें आनी तेन्ना आमी तांचे कडेन इवन तांणी सुद्दां म्हाका सांगलें की मेडिकल फ्रेटर्निटी भितर इतले स्ट्रिक्ट रूल आसा की आपूण एज अ कॅन्सर स्पेशलिस्ट जावन सुद्दां आपूण किमोथेरपी दिवं शकना, कारण ताजे खातीर वेगळो स्पेशलायजेशन केल्लो मनीस आसा, रेडियोथेरपी तिसरो मनीस दिता. सो अशें जर तर इतल्या मेडिकल फ्रेटर्निटी भितर इतले बारीक बारीक कायदे आसा जाल्यार आमचे गांवां नेत्रावळी सारकेल्या दुर्गम भागाच्या गांवां भितर आज लोकांच्या जिवा कडेन सर्रास खेळ चालिल्लो आसा. सो म्हाका दिसता हो खंय तरी बंद जावपा जाय.